हालींच बुलडोजर राज सोंपोवचें म्हणून सुप्रीम कोर्टान कांय डायरेक्शनां दिल्या. गोंयांत आमी एकूच प्रकरण हालींच्या तेंपार गाजलां तें म्हणल्यार आसागांव कोणें बुलडोजर घालून कोणाचें घर मोडलें. आतां चीफ सेक्रेटरीन सही केल्लो एक सर्क्युलर आपापल्या डिपार्टमेंटाक पावला. सुप्रीम कोर्टाची ही जी डायरेक्शन आसा की बुलडोजर राज चालू दवरचें न्हू, लोकांक न्याय दिवचो, 15 दिसांची नोटीस दिवची आनी कोण घरांतलें कितें काडूंक सोदता तें भायर काडपाक तांकां एक 15 दीस तरी दिवचे म्हणून मोडचे पयलीं. आतां ताच्या फुडें जी सुप्रीम कोर्टान कांय डायरेक्शनां दिल्या, एक यूपी त्यांचो एक हावसिंग बोर्ड आसा, ताका यूपी आवास विकास निगम म्हणटा ताका, तातूंत भितर जी डायरेक्शनां दिल्या ती चड म्हत्वाची आनी ही लोकां मुखार बेगीनचे बेगीन हाडूंक जाय. आतां तातूंत इल्लीगल कन्स्ट्रक्शन कशेंच सांबाळपाक जायना अशें सुप्रीम कोर्टान म्हटलां. मागीर ते कितलेय पयशे इन्वेस्ट करून बांदिल्ले आसूं ना जाल्यार ज्यो ऑथॉरिटीज आसा रिस्पॉन्सिबल ताणें दुर्लक्ष केलें म्हणून हे बांदकाम जावंक पावलें तरी सुद्दां तें मोडूंकच पडटलें अशें सुप्रीम कोर्टान म्हटलां. आनी वी हॅव टू डील विथ दीस विथ आयर्न हँड अशें म्हटलां. हांव विनंती करतां की हो जजमेंट तुमी वाचचो, तितून जी डायरेक्शनां दिल्या तुमकां कळटली. पूण म्हत्वाचें म्हणल्यार हालीं आमी गोंयांत झोन चेंजीसा बद्दल जो बोवाळ जाता ताचो सुद्दां आस्पाव आसा. सुप्रीम कोर्टाच्या त्या डायरेक्शना भितर अशें म्हटलां की झोन चेंजीस म्हणजे चेंज ऑफ यूज ऑफ लँड हें जें करता सरकार, ताणें म्हटलां की प्रायवेट इंट्रस्ट म्हणजे एक एकट्या इंडिव्हिज्युअलाचे रिक्वेस्ट जे येता तांच्या इंट्रस्टा खातीर कशेंच करूंक जावचें ना. पब्लीक इंट्रस्ट वील प्रिवेल आनी एनवायरमेंट जर कॉम्प्रोमायज करीत जाल्यार ते झोन चेंजीस करपाक मेळचे ना. सो हातूंत कितें जाता, जे गोंयान भितर खुबशे प्रोजेक्ट अप्रूव्ह जाल्यात, मागीर ते खंयचे आतां लोक चळवळ करता ते बुटानी जावं, DLF जावं, लाथंबार्सेचो प्रोजेक्ट जावं, आनीक एक म्हत्वाचो म्हणल्यार सरकारूच जबाबदार आसा. हांगा गोवा मेडिकल कॉलेजी कडेन ताणें तो हायवेचो अलायनमेंटूच चेंज करून उडयल्लो आसा. इवन दॅट इज एन इलिगल कन्स्ट्रक्शन. सो अश्यो ज्यो केसीस आसा त्यो रिव्यू करपाक आतां शक्य जातलें, कित्याक एनवायरमेंटल कन्सर्न्स, पब्लीक इंट्रस्ट कॉम्प्रोमायज जर जाल्लो आसत सर्टनली इट्स अ केस फॉर रिव्यू. सो म्हजी हीच मागणी की फुडें जे तुमी आतां झोन चेंजीस करपाचे आसा, हो जजमेंट इज स्क्वेअरली अट्रॅक्टेड इन दीस मॅटर आनी म्हणून तुमी ते करचे न्हू आनी जे केल्ले आसा ताचे रिव्यू करचे. आनीक म्हत्वाचें म्हणल्यार ऑफिसरांचेर क्रिमिनल लायबिलिटी आसतली अशें सुप्रीम कोर्टान म्हटलां आनी तांचेर एक्शन जावपाक जाय. रिस्पॉन्सिबल इज द एंटायर बोर्ड इन्क्लुडींग द CTP. सो ह्या जजमेंटाचो फायदो कोम्युनिदादी सारख्या इन्स्टिट्यूशनांनी सुद्दां घेवचो. जी कांय बांदकामां हेजेर जाल्लीं आसा जाग्यांचेर ती आतां कशे भशेन डील करपाची ती ह्या जजमेंटान क्लियरली बरयल्लें आसा. म्हणून परत एकदां मागणी की झोन चेंजीस ज्या भशेन तुमी करता तशें करूंक आतां तुमकां मेळचें ना.